जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक हे सकाळींचे मन्ना स्विकार करूंक आमी स्वागत करता. आयच्या दिसा आमी नियाळ करूंक वेची उतरां जावन आसात. मातेवाचो वांजेल चॅप्टर 5:17 तावन थंयसर आसचीं उतरां ती जावन आसात. हांगासर जेजू क्रिस्त सांगता, मोइजेचें तें धर्मशास्त्र जावं पुरो नियमशास्त्र वा प्रवादाचे उतार रद्द करूंक हांव आयलां म्हणून तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्ही बगर तें संपूर्ण करूंक म्हणून हांव आयलां. सतत हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसो ना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गींच्या राजांत निमाण म्हणून लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राजांत व्हरतो म्हणून लेखतले. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्र्यां आनी फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगची नात. मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड वर्स, मस्त कश्टांचें एक बोधन जेजू क्रिस्ताचें बोधन जावन आसा. त्या लोकाच्या त्या काळाच्या जुदेवांक तें अर्थ जायनातलें. शिसांक कितेंच अर्थच जायनातलें. आतां आसच्या क्रिस्तांवांक तें अर्थ जायना. तर हाका अर्थच नांगी म्हणून न्ही, बगर हाका संपूर्ण रितीन अर्थ आसा. हे आतां आमी अर्थ जायचे जाल्यार खंडीत जावन आमकां आनिकी चड उतरांचो आधार आमकां जाय. उतरांचो आधार म्हणटा आसतना नव्या सोल्ल्यांत थंयसर पौलान बरयल्ल्या पत्रांत हांगासर हाका कन्क्लुजन मेळटा. हांगासर कित्याक हीं उतरां बरोवन आसात? कित्याक जेजू क्रिस्तान हीं उतरां सांगलीं? जेजू क्रिस्त आयिल्ल्या वेळार ताणें केल्लीं थोडीं कामां, ताची बोधना थंयसर आसल्या जुदेवांक थंयसर अर्थ जातालें. कितें म्हळ्यार वो आमच्या धर्मशास्त्रा विरोध आसा. वो जुदेवांच्या धर्माच्या विरोध जावन आसा. वो एक दुस्मान जावन आसा. वो आयला आमच्या पुर्वजांतावन आयिल्ल्या त्या संप्रदायातावन आनी धर्मशास्त्र तो पाड करूंक, थंयसर रद्द करूंक तो आयला म्हणली थंयसर आलोचन थंयसर जुदेवांच्या मुखेल्यांक, धर्मशास्त्र्यांक, फारिसेवांक थंयसरली आलोचना आसली. जेजू क्रिस्त सांगाता आसले ते शीस आनी थंयसर लोक थंयसर ताच्या सांगाता आसलो. हांगासर दुसरें आमकां पळोवं येता, जेजू क्रिस्ताचो उद्देश हांगासर आसा. द पर्पज ऑफ हीज कमींग. जेजू क्रिस्त हांगासर सांगता, डू नॉट थिंक दॅट आय हॅव कम टू एबॉलिश द लॉ. आय हॅव कम नॉट टू एबॉलिश बट फुलफील म्हणटा. जेजू क्रिस्त आयिल्ल्याचो उद्देश कितें? ह्या संवसाराक तो थंयसर आयिल्लो कुर्सार मरूंक म्हणून आमकां कळीत आसा. पातकांचें परिहार करूंक म्हणून आमकां कळीत आसा. जायत्या जाणांक देवाचीं भुरगीं करूंक म्हणून आमकां तें कळीत आसा. हें सगळें करेक्ट. पूण हातूंत हें एक जावन आसा. हें आमकां सारक्या रितीन अर्थ जायचें. नाजाल्यार हीं उतरां काणयोन जायत्या जाणांक बंधनेंत दवरचें काम ह्या सभेंत क्रिश्चॅनिटी भितर जावन आसा. एक डेंजरस इवील तें. धर्मशास्त्र बोधन करन ताच्या मुखांतर जायत्या लोकांक थंयसर बंदडेंत दवरयेत सोडवण दिवंक जायना. हांगासर जेजू क्रिस्त सांगून आसा धर्मशास्त्राचें महत्व. खंयचें महत्व? भुमी आनी आकाश सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसो ना. म्हळ्यार देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक शिकयता, तसल्याक सर्गींच्या राजांत निमाणो म्हूण लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राजांत व्हरतो म्हूण लेखता. हें 100% करेक्ट. हें कोणा विशयान जेजू सांगता? ताच्या विशयानच तो सांगून आसा. हें कोण पाळटा तो सर्गी श्रेश्ठ जावन आसा आनी थंयसर पाळूंक कोण बोधन करता तो सर्गींच्या राजांत तो थंयसर श्रेश्ठ म्हूण सांगता. आनी कोण जर तर पाळिना तो थंयसर कितें? तो
तशें मोडटा जाल्यार तो थंयसर निमाण म्हूण लेखतले. पूण हांव तें पाळूंक आयलां म्हणटा जेजू क्रिस्त. आनी 20 वर्सान तो सांगता, देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्री आनी फरिसेवांचे धर्मदिश्टीप्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगची नात म्हणटा. हांगासर लॉक करन आसा जेजू क्रिस्त. नीज जावन हांगासर आमी पळयल्यार फारिजेव धर्मशास्त्री जावं पुरो हांगासर धर्मशास्त्र कशें पाळटालें म्हळ्यार तांकां जावच्या रितीन तांकां कितलें साध्य आसा गी तितलें ते थंयसर पाळटाले आनी सादारण लोकांक तितलें करूंक जायनातलें. पूण जेजू क्रिस्त हांगासर सांगता शास्त्र आनी धर्मशास्त्राचे धर्मदिश्टीप्रास ते कितें पाळटात गी ताच्या की चड रितीन तुमचे नियम म्हळ्यार तुमचे धर्मदिश्ट चड जायना जाल्यार तुमी सर्गाक तरी गानात म्हणटा जेजू क्रिस्त. टोटल कन्फ्युजन. तुमकां कशें आयकताना हें कन्फ्युजन जाता गे तशेंच त्या काळार शिसांक थंयसर आसच्या लोकांक हें वाचतना हें आयकत आसतना थंयसर तांकां हें टोटल कन्फ्युजन जालां जावं पुरो. तर आमी सर्गाक कशें धर्मशास्त्री आनी हें फारिजे उरी घालना जाल्यार ते धर्मशास्त्र पाळटात ते कितेंय म्हणी कश्ट काडून ते पाळून आसात पूण आमकां जायना पूण ते वेतले. पूण तूं सांगताय धर्मशास्त्रां प्रास वा फारिसेवां प्रास आमची धर्मदिश्ट बरी जायना जाल्यार म्हळ्यार तांच्या की नितीवंत आमी जायचे तर सर्गार वचना म्हूण तूं सांगून आसाय. तर आमची गत कितें? आमकां तर सर्ग नांगी म्हणलें आमकां एक सवाल हांगासर खंडीत जावन येताच. पूण हाका आन्सर आसा गी जवाब आसा गी खंडीत जावन जवाब आसा. पळया हांगासर फस्ट 17 वर्स वेरी इम्पॉर्टंट. हांगासर म्हणटा नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचेर उतार रद्द करूंक हांव आयलां म्हणून तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्ही बगर तें संपूर्ण करूंक म्हणून हांव आयलां म्हणटा जेजू क्रिस्त. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर थंयसर सांगता रोमाकारांक बरयल्लें पत्र रोमन्स चॅप्टर 10:4. ओके. कित्याक क्रिस्तानच नियमशास्त्र पूर्ण केलें आनी ताचे मुखांत्र सत्मांतल्या हर एकल्याक बावाडता उदेशी देवाची नीत लाभयल्या. फॉर क्रायस्ट इज द एंड ऑफ द लॉ सो दॅट देर मे बी रायचसनेस फॉर एवरी वन हू बिलीव्स. देवा थंय बावाडता दवरतल्या हर एकल्याक एक संबंद दिवंक. खंयचो संबंद तो? थंयसर 5:20 सांगता न्ही. ओके. नीत खंयची म्हळ्यार त्या धर्मशास्त्रांनी फारिसेवांच्या की उत्तम जावची ती एक नीत. फारिसेवांनी थंयसर धर्मशास्त्रांच्या की फारिसेवांच्या की वर्ती धर्मदिश्ट ती ही नीत जावन आसा. ओके. हें अर्थ जायचें आमकां. अर्थ जमचे म्हणसर आमी कश्ट काडीचे पडटा नाजाल्यार सर्गीची वाट आमकां दिसना सर्गा वचूंक जायना. हर एक धर्मशास्त्र तुमी पाळटात पूण सर्गींक वचूं सर्गींच्या राजाक आमकां रिगूंक जायना. हें अर्थ जायचें जाल्यार आमकां बायबल आमी वाचीचें आयकचें देवाची उतरांचो थंयसर बोधन आमी सारक्या रितीन अर्थ जायचें. खंयच्यागी एका रितीन तुमी अर्थ केल्यार कितेंच प्रयोजन ना. सारक्या रितीन आमी तें अर्थ करीचे नाजाल्यार ह्या संवसारान जायते धर्मशास्त्री आसात फारिजेव आसात सभे भितरूच आसात. खंयच्या सभांत आसात? हर एका सभेनी आसात. हे फारिजेवाचे आनी धर्मशास्त्री थंयसर आसचे मेंटालिटी आसचे जायते जण लिडर्स आसात आनी हे कितें करतात म्हळ्यार आमकां जायत्या रितीच्या धर्मशास्त्राक संबंद जाल्ले नियमां थंय बांदून घालन आमकां थंयसर गुलामपणांत दवरतात. जेजू क्रिस्त आयिल्ल्याचो कारण कितें? ह्या एका गुलामपणाच्या त्या एका गुलामपणांत सोडूंक आयिल्लो. गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5 थंयसर वान्नांत आमी वाचता न्ही. सांग पावल सांगता हांगासर पळया आमकां स्वतंत्र दिवच्याक योक ऑफ स्लेवरी लॉ म्हणचे एक योक ऑफ स्लेवरी तें. सो हांगासर म्हणटा यू कॅन नॉट सर्व द लॉर्ड यू कॅन ओन्ली सर्व द पीपल. यू कॅनॉट सर्व गॉड.
कोणाक सकड कोण सकड ह्या गुलामपणांत आसात गी तांकां देवाची सेवा करूंक जायना. जेसू क्रिस्ताक सेवूंक जायना. क्रिश्चन्स चर्चाक वसयत, इगर्जेक वसयत नियमा प्रकार वसयत, मागणें करयत नियमा प्रकार, बायबल वाचयत नियमा प्रकार. हर एकाकी एक नियम आसता. ते कितें सांगता उतार पळया. ओके 5:1 आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवां खाल परत्यान सांपडनाशें सत्राय खरा म्हणटा. म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान त्या जुवां थावन आमकां सोडयलां. परते ताका शिरका नाकात पडा नाकात म्हूण सांगता. हांगासर सांगल्ल्याचे थंयसर गुलामपणाचें जूं खंयचें? पातकाचें न्ही जूं. पातकाचें जूं 13 वर्सान सांगलां. हांगासर बरयला अर्थ थंयसर पातकाचो न्ही बगर धर्मशास्त्र लॉ विशयांत हांगासर बरयलां. पळया सांत पावलो सांगता धर्मशास्त्र पाड न्ही, धर्मशास्त्र बरेंच, पूण धर्मशास्त्राक आमकां पातकातावन सोडोवंक आसची सकत ना. पातकातावन सोडोवंक जायना. तसली सकत तातूंत ना धर्मशास्त्रांत. पातकातावन थंयसर भायर हाडची सकत धर्मशास्त्रान ना. तर खंयच्या रितीन धर्मशास्त्र बरें करता आमकां? धर्मशास्त्र आमकां आमची थंयसर परिस्थिती खंयच्या परिस्थितीन आमी आसा तें आमकां दाखोवन दिता. लॉ आमकां थंयसर आमची थंयसर डिप्राविटी वा आमची हीन स्थिती ती दाखोवन दिता. धर्मशास्त्र आमकां दाखोवन दिता. एक स्कॅनिंग मिशिना बरी तें स्कॅन करून आमच्या भितर कितें सकड पिडा आसा म्हणून तें रिपोर्ट दिता. इट इज गूड दॅट इट इज शोईंग द रिपोर्ट दॅट सो दॅट यू कॅन गो टू डॉक्टर हू इज क्रायस्ट अँड गेट द ट्रिटमेंट. न्ही गे देखून हांगासर धर्मशास्त्र नातलें जाल्यार आमकां पातकाचें थंयसर वळख कसो जाती नातली. बायबलांत कित्याक धर्मशास्त्र आजुनूय दवरलां म्हळ्यार आमी जेजू क्रिस्ता लागीं वचून रक्षण जोडूंक. धर्मशास्त्र थंयसर पाळिनासतना पाळून रक्षण जोडूंक न्ही. तसलें एक रक्षण ना. धर्मशास्त्र पाळन आमकां रक्षण मेळटा म्हणलें ना. हांगासर सांत पावलो तें सांगता फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 3:9 थंयसर आसा आयचें सकाळींचें मन्ना तुमकां इल्लें कश्ट जावं पुरो, इल्लें घट खाण हें जावन आसा. ओके पूण व्हडना आमी थिंक करीचें. हर एका घडये आमी थिंक करीचें. सुलाभ खाण खावन कितेंच प्रयोजन ना. थोडे पटी आमकां बरें जावचें ह्या घट खाणा वरवीं. आमकां थोडे पटी बरें लायक जावचें बरें जायना. थोडे पटी कश्ट जावचें तें तुमकां अर्थ जाताना कितें जाता म्हळ्यार यू कॅन रिजॉयस इन द लॉर्ड. यू कॅन लीड ए ट्रू क्रिश्चन लायफ. हांगासर म्हणटा पळया 9 पळया फिलीप चॅप्टर 3:9 वर्स. ओके 8 and 9 हांगासर सांत पावलो सांगता सोम्याचे वळखीच्या अत्युम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी लुकसाण म्हणून हांव लेखता. ताचे पासून सर वस्तूंचो नश्ट म्हणून हांवें तो कोयर म्हूण लेखला. कारण क्रिस्त म्हाका मेळा जाय ताचे लागीं म्हजो एकवट जाय म्हणून म्हजो एकच शेवट नियमशास्त्राक विधेय जाल्ल्यान म्हाका लाभता तसलें म्हजेंच म्हणलें नितीवन म्हणना म्हणटा. पळया हें कोणें दिल्लें बगर म्हजें नितीवनपण क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्था उदेशी म्हाका मेळटा म्हणटा. ह्या भावार्थाच्या आदारार देवा थावन मेळ्ळां तें देणें म्हणयेत म्हणटा. पळया ओन्ली बाय फेथ इन क्रायस्ट म्हूण तो सांगता. म्हजें म्हणलें नियम थावन खंयचेय ना संबंद म्हणटा. तर 2 निती आसात. 2 रायचसनेस आसात. एक रायचसनेस कम्स फ्रॉम द लॉ वीच वील नॉट टेक यू टू हेवन. Another righteousness is righteousness by faith in Christ Jesus, which will take you to heaven. सांत पावलो सांगता हांवें धर्मशास्त्राच्या थंयसर निश्ठावंत जावन आसा. हांवें सकट धर्मशास्त्र पाळ्ळां पूण तें म्हाका नितीवंत करूं ना. म्हाका ताणें नितीवंत करूं ना. कारण कितें म्हूण सांगचें जाल्यार धर्मशास्त्र आमचें एक्सटर्नल मात्र काम करता. इंटर्नल तें काम करिना. आमचे भितर कितेंच काम करिना बगर भायर मात्र तें काम करता भायल्या रितीन. पूण अंतस्करणांत तें कितेंच प्रयोजनाक येना. पूण जेजू क्रिस्ता थंय दवरलो भावार्थ शुभ वार्ते थावन दवरलो तो भावार्थ वेन आय बिलीव इन क्रायस्ट तवळ कितें जाता भावार्था मुखांत्र आमकां थंय एक नितीवनपण मेळटा आनी तें आमच्या भितर तें काम करता.
देवान पळोवचें आमचें काळीज, देवान पळोवचें खंयचें भायलें काम न्ही, बगर आमच्या भितर कितें जालां तें पळयता. आमच्या भितर काम जायचें जाल्यार जेजू क्रिस्त थंय हांवें बाबार्थ दवरचें. ह्या बाबार्थाक थंयसर धर्मशास्त्राचें थंयसर गरज आसा गी, तें गरज ना म्हणटा. तेंय सांगता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 3:21 तो सांगता. ओके, इल्लें कन्फ्युजन तिशेनिशीन वेताना जावंक पुरो. ओके, इल्लें कन्फ्युजन जायचें. ओके, तशें जाल्यार तुमी सोदीचें म्हणून. ओके, हें सोदून काडन अर्थ करन तुमी सोडवण जोडीचें. असो अल्टिमेट उद्देशकत इट इज युअर सॅल्वेशन. ओके, सॅंक्टिफिकेशन जावन ग्लोरिफिकेशनाक तुमी पावचें. नाजाल्यार एका दिसा तुमी आयकून उतरां आयकून कितें प्रयोजन न्ही गे. आराम से काम करन बसयत. हें आराम से काम करन बसूंक न्ही, असलें म्हणना न्ही, खंयचीय ताचे पसत न्ही. बगर जेजू क्रिस्ताच्या संबंधान तुमी येयचे, त्या एका पवित्रपणाचें जिवीत तुमकां जियोंक जायचें. तें ग्लोरिफिकेशनाचें जिवीत तुमचें जायचें, महिमेचें जिवीत तुमचें जायचें. देखूनच हीं उतरां हांगासर प्रगट जावन आसात. ओके, रोमन्स 3:21 हांगासर बरयलां. पूण आतां नियमशास्त्र विणें. ओके, 20 वसया 20:21. कित्याक नियमशास्त्रान फरमायलां तें केल्ले वरवीं कोणूच मनीस देवा उजेर नितिवंत जायना. नियमशास्त्रा वरवीं मनशाक मेळटा इतलेंच आपणेपाताक आदारलां म्हणली समजणी मात्र. हांगासर जेजूक आनी पावलाक कांय विरोध कोणना म्हणलें आमकां वाचताना भोगता. तशें कांय भोगता की तुमकां? तुमच्या स्वंत बुद्धवंत कांय तुमी थंयसर चिंतना, थंयसर लिगलिस्टीक तुमी जावन थिंक करतना यू वील फायंड फॉल्ट इन पावल. पूण जेजू क्रिस्ताच्या मनोभावांत तुमी चिंतल्यार, इफ यू टेक इट इन द मायंड ऑफ क्रायस्ट, यू वील अंडरस्टँड द ट्रूथ अँड ट्रूथ वील सेट यू फ्री. तुमकां सत जाणा जातलें आनी सत तुमकां स्वतंत्र करता. कित्याक म्हळ्यार त्या रितीन तसलीं उतरां, ओके, मॅथ्यू 5 आसलीं थंयसर 19 वर्सांत तसलीं उतरां खाण घेवन कितलीं जाणां थंयसर बंधनान दवरतात. हें धर्मशास्त्र तुमी पालन करीचें आनी धर्मशास्त्राच्या बोधनाक कान दिवचें आनी हें बोधन केल्लो थंयसर भागी आनी श्रेश्ठ तो जावन आसा म्हणून बरयलां. हें जेजू विशयान सांगलें. ते आयिल्ले जेजू क्रिस्त आयिल्लो थंय धर्मशास्त्र नास करूंक न्ही, तें फुलफील करूंक. देखून त्या रितीन तुमी चिंती नाकात म्हणून एक्सप्लेन करन थंयसर कन्क्लुडींग वर्स थंयसर सांगता. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमची नीत, तुमची धर्मदिश्ट त्या फारिझांवाच्या की धर्मदिश्टी प्रास चड जायना जाल्यार मात्र तुमकां सर्ग म्हणटा तें मुग्धलें. मुखार आमकां सर्ग ना म्हणून क्लियर जेजू क्रिस्तान केलां. थंयसर शीस आसात, मस्त जाण आसात त्या गुड्यार बसून बोधन आयकून आसात. कन्क्लुजन कितें? तुमी कोणाय की सर्ग ना म्हणून कन्क्लुजन. धर्मशास्त्र घेतिल्ल्या की ना, कोणाय की ना, सगळें की बेन दिसलां जावंक पुरो. अर्थ जाल्यार पॅनीक जालां जावंक पुरो. अर्थ जायना जाल्यार सोडा. ओके, थोडे थंयसर रिट्रिटाक येतात, उतरां आयकतात, अर्थ जातना पॅनीक जाता. थोड्यांक कितेंच पॅनीक जायना, बेश्टें येवन वेतात, आयकतात वेतात. अर्थ जाल्यार भागी तुमी. देवाचें उतार हांगासर सांगता पळया, ही नियमां फरमायल्ले ते केल्ले वरवीं कोणूच मनीस देवा उजेर नितिवंत जायना. नियमशास्त्र वरवीं मनशाक मेळटा इतलेंच आपण्या आपाताक आदारलां म्हणली समजणी मात्र. पूण आतां नियमशास्त्रा विणें अपार्ट फ्रॉम द लॉ म्हणटा अँड प्रॉफिट्स पळया. पूण आतां नियमशास्त्र विणें देवाचें नितिवंतपण मनशाक लाभता म्हणून उगडापें जालां. नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांच्या उतरांची हाका साक्ष आसा. हे नितिवंतपण बावाडता मरिफात मनशाक लाभता. जेजू क्रिस्ता थंय बावाडत दवरल्या सगळ्यांकी कसलोसो भेद नासतना देव तें फावो करता. हाका खंयचीय थंयसर कश्ट ना. देखून एक कडेन सांगता, अनलेस यू रिपेंट अँड बिकम लायक लिटल चायल्ड यू कॅन नॉट एंटर इन टू द किंगडम ऑफ गॉड. तूं सड्ड तुजी तकली यूज करनाका. परफॉर्मन्स नाका तुजें. एका भुरग्या बरी तूं जा, एक ल्हान भुरग्या बरी. एक ल्हान भुरगें आवय बापायचें थंयसर मोग थंयसर मेळूंक कितें परफॉर्मन्स करता की कितेंच परफॉर्मन्स करना. भुरगें वाडल्या उपरांत थंयसर परफॉर्मन्स करता. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा, तुमी पातकाक पाठ करा, पश्चाताप भोगा, धर्मशास्त्र काणयो न्हू तुमी व्हडले जातात आसात, तुमी सकड सायडीक दवरा. एका ल्हाना भुरग्या बरी तुमी म्हाका पात येया. रिपेंटन्स टू बिलीव इन मी, नॉट टू डू समथींग.
तवळ तुमकां कितें मेळटा? तवळ तुमकां सर्गींच्या राजांत एंट्री मेळटा. धर्मशास्त्र काणयोन, रुल्स एंड रेग्युलेशन्स काणयोन, तें करन हें करन तें सकड केल्यार तुमकां लास्ट कितें मेळना? सर्ग मेळना. थोडे म्हणटात न्ही तुमी ह्या सभेंत आसाचे जाल्यार हें सकड रुल्स करचे. अनेक सभेचे म्हणटात हे रुल्स करचे म्हणटात. अनेक जाती ह्या सकड जाती खातीर सगळ्या सभांनी तांचे एक रुल्स आसा, रेग्युलेशन्स आसात. आमच्या इंडियांत हांगासर एक कॉन्स्टिट्यूशन आसा, हांगासर आमी रावचे. तशेंच सर्गार देवाच्या सांगाता रावचे जाल्यार देवाचे एक नियम नांगी. ते नियम कितें? जेजू क्रिस्त थंय बाबार्थ दवरचो नियम, प्लस कितेंच ना थंय. बिलिवींग इन जीसस क्रायस्ट प्लस डू ना, कांय ना. बिलीव इन क्रायस्ट, कंटिन्यू इन बिलीव इन क्रायस्ट. तेंच सान पाऊल आमकां इल्लेशें अर्थ जावचे परी तो सांगता कितें म्हणल्यार गलेशियन चॅप्टर 5:17 आमकां सांगता. गालातकारांक आज इल्लेशें एक्सप्लेनेशन इल्लेशें आसा. ओके, हांगासर जस्ट उतरान आमी रेफरन्स दितेत आसा. तुमी हें काणयोन तुमी आयच्या दिसा तें नियाळ करा. ओके, त्या वेळ तुमकां कितें मेळटा म्हळ्यार तुमकां सोडवण मेळटा. ओके, साल्वेशन मेळटा तुमकां. तुमच्या भितर ते नियम, नीत तुजी बापाची नीत तुमच्या भितर थंयसर प्रकट जाता. तवळ तुमकां देवा थंयसून तूच पावूंक जाता. ओके, गालातकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 5:17 थंयसर सांगता. ओके, वाचया आमी. कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध. 5:18 आमी वाचया. पूण तुमकां आत्मोसो येता जाल्यार तुमी नियमशास्त्रा खालनात. सर पळया. पूण तुमकां आत्मोसो येता जाल्यार तुमी नियमशास्त्रा खाल नात. तर नियमशास्त्र कोणाक? अनितिवंतांक, पातकांत आसलेल्यांक. कित्याक थंयसर पाळूंक न्ही, तूं पातकी म्हणून दाखोवंक नियमशास्त्र. तर आतां तुज्या पातकाक थंयसर परिहार जाला. जेजू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवर न्हू. आतां तुवें नियमशास्त्र खाल जियेची ना, खंडीत ना. आतां तूं नियमशास्त्र पाळन तूं बसताय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक तूं थंयसर द्रोव करनासाय, विरोध आसाय तूं. आफ्टर कमींग इन टू क्रायस्ट अगेन यू आर फॉलोवींग द लॉ टू प्लीज गॉड जाल्यार यू आर इन्सल्टींग क्रायस्ट. नाव वॉट मस्ट यू डू? कितें करीचें तूं? यू मस्ट फॉलो द लिडींग ऑफ होली स्पिरीट. पवित्र आत्म्याच्या त्या एका प्रेरणाखाल जियेचें. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल तूं जियेतना कितें जाता? जेजू क्रिस्तान कितें केलां गी तें सगळें आमचें थंयसर तें फुलफील जाता. वॉट क्रायस्ट हॅज फुलफिल्ड युअर सेक इट वील बी फुलफिल्ड इन युअर लायफ. आतां पळया, पाताक केलें कोणें? मनशान. पातकाक परिहार करूंक तुवें कितें केलें? आमी सकड पातकी न्ही गी, आमकां सगळ्यांक कोत्ता. एक एग्जाम्पल. ओके, ते एक पातकाचे परीकपणाचें आमी काणया एग्जाम्पल. जेजू क्रिस्तान पाताक परिहार करूंक तो आयलो ह्या संवसारान. पातकाक परिहार केलो गी ना? केलो. तुमी कितें केलें गी परिहार केलो गी? तुमी कितें गी करन पाताक परिहार जालें गी ना? जेजू क्रिस्त पाताक परिहार केलें गी? केलें. तर जेजू क्रिस्तान केल्लें तें पातकाचें परिहार थंयसर आमकां क्रेडीट जाता गी, मेळटा गी. तुमी कितें केलें? तुमी कितेंय करना न्ही, बाबार्थ दवरतना तुमकां थंयसर क्रेडीट जालें, पातकाक परिहार जालो. आतां पातकाक परिहार केल्लो कोणें? जेजू क्रिस्तान. पातकाक थंयसर सिन्नाक कितें सकड पेनाल्टी जाय जाल्ली, ते हू पेड द पेनाल्टी? जीसस क्रायस्ट. ताणें पाताक केलें गी, ताणें पाताक करूं ना, पूण ताणें पेनाल्टी थंयसर बांदिल्ले वरवीं, थंयसर परिहार दिल्ले वरवीं ताचें थंय बाबार्थ दवरल्या म्हाका मेळ्ळें. तर जेजू क्रिस्त अनितिवंत जाल्लो गी, थंयसर नितिवंत जावन आसलो. ही वॉज रायचस, ही वॉज द ओन्ली रायचस. बायबल सेज नो वन इज रायचस, ओन्ली वन इज रायचस. जेजू क्रिस्त नितिवंत म्हणून आसा. तर नितिवंत जावन आसूनी ताणें कितें केलें? थंय धर्मशास्त्र ताणें पाळ्ळें. ही ओबेड द लॉ. तर जेजू थंयसर पातकाक परिहार केल्लो म्हज्या खातीर जाल्यार ही ओबेड द लॉ फॉर हूम?
कित्याक म्हळ्यार खंयसरी थंयसर धर्मशास्त्राक विरोध तो वचूना, तर धर्मशास्त्राचें थंयसर पालन करीचें थंयसर गरज ना. पूण धर्मशास्त्र ताणें संपूर्ण रितीन थंयसर पालन करन इट इज फिनिश्ड म्हणटा, टेटेलिस्टाय म्हणटा. तेंय हांवें केलां म्हणटा. आय हॅव फिनिश्ड द लॉ. रोमाकारांक बरयल्ल्या उपरांत 10:4 तुमी वाचलें. क्रायस्ट इज अ फुलफिलमेंट ऑफ थंयसर नियमशास्त्र म्हूण आसा. संपूर्ण रितीन ताणें थंयसर पालन केलें म्हूण आसा. तर कोणा खातीर हें केलें? फॉर हूम ही डीड दीस? एवरीवन हू कम्स टू हिम ऑर एवरीवन हू बिलीव्स इन हिम. ताच्या लागीं कोण सगळे तागी ताका ते नितीवंत जावं दीत म्हणून. लॉ बरेंच, लॉ थंयसर फुलफील करूंकूच दिल्लें, पूण फुलफील करचें थंयसर सिस्टम आमचे भितर ना, करप्ट जालां. लॉ बरेंच, धर्मशास्त्र बरेंच, पाड न्ही, पूण तें धर्मशास्त्र संपूर्ण रितीन हांवें पाळिचें. सर्गा वचचें जाल्यार ते नियमशास्त्रांत 100 नियम आसल्यार 99 तुवें पाळल्यार यू कॅनॉट गो टू हेवन. 100 पास जायचे. 365 days आसात. हर एका दिसा 100 तुवें पास करीचे. वर्साक थंयसर तुवें एक 100 तुवें पालन केल्यार तुका सर्गा वचूंक जायना. संवसारांत तूं आसता म्हणसर 100 तुवें पालन करून वचचें. आमकां एक दिसत हें पाळूंक थंयसर सिस्टम ना, करप्ट जाला. तर आमच्या सगळ्या जिवितांत आमी पाळूंक तें साध्य सागी. देखून जेसू क्रिस्त सांगता हांव आयलां तें फुलफील करूंक म्हूण सांगता. कित्या बसत म्हज्या बसत आय वॉज रॉंग फॉर माय सेक. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या खातीर ताणें थंयसर संपूर्ण केलें. हें कन्क्लुजन करया पळया. ओके, रोमाकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 8 verse 3 and 4 आमी वाचूं न्हू. थंयसर मोग दिया पळया. चॅप्टर 8 3 and 4. मनशा सैंबाचे अस्कतकाये वरवीं, म्हज्या एका सैंबा वरवीं. ओके, हर एका मनशाचें थंयसर अस्कतकाये वरवीं नियमशास्त्रान करूंक असाध्य जाल्लें तें देवान केलें. पळयात, तुका नियमशास्त्राक तुका नितीवंत करूंक जावना. लॉ फेल्ड टू मेक यू रायचस. नॉट लॉ इज वीक बिकॉज ऑफ माय वीकनेस. हांगा बरयलां पळया. अस्कतकाये वरवीं, म्हज्या अस्कतके वरवीं. खंयचें एग्जाम्पल काण गेल्यार डॉक्टर एक बरें इंजेक्शन दिता पूण बॉडी इज नॉट रेस्पॉन्डिंग. तुमी आयकलां जावं पुरो न्हय. आस्पत्रेंत आमी मेडिसन दिवनूच आसा, बरें मेडिसन्स आमी दिवन आसा, पूण बॉडी रिसीव करतात ना. तशेंच हांगासर नियमशास्त्र बरेंच, पूण मनशा सैमाचे अस्कतकाये वरवीं धर्मशास्त्र तसलें सत्व आमकां ओडोवंक तसलो पावर ह्या फ्लॅशाक ना, म्हज्या भितर ना. तें पळया वाचया. मनशा सैमाचे अस्कतकाये वरवीं नियमशास्त्रान करूंक असाद जाल्लें तें देवान केलें. पातकां खातीर एक बलिदान जावच्याक पातकी सैमा तसलें सैम दिवन धाडलेल्या आपल्या सुपुता मरिफात मनशा सैमांत राज्य करतल्या पातकाचेर ताणें अपराधाचें फर्माण मारलें. रक्तामासा प्रमाणें जियेनासतना आत्म्या प्रमाणें जियेतल्या नियमशास्त्राचे नितीक सरी जाल्ल्या शर्तांक पुर्तींक खाल जावचे खातीर ताणें अशें केलें. पळय कितलो बरो देव. For God has done what the law weakened by the flesh could not do. By sending his own son, the flesh could not do. By sending his own son in the likeness of sinful flesh and to deal with sin, he commended sin in the flesh. Okay, so that important, the just requirement of the law might be fulfilled in us who walk not according to the flesh but according to the spirit. तेंत सा पावलून सांगलें गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. थंयसर पवित्र आत्म्याच्या थंयसर वाटेन चलोवंक नियमशास्त्राच्या अधीन आमी ना म्हण सांगता. वी आर नॉट अंडर द लॉ but under grace, who is Christ Jesus. माग्या आमी मोगाळा सुम्या. धर्मशास्त्री आनी फारिजामाच्या की धर्मदिश्टी प्रास चड श्रेश्ठ धर्मदिश्ट आमी जोडिशें
जेसू क्रिस्ता मुखांतर जोडिशें बापा तुवें केलां सुम्या तुजें थंय बाबार्थ दवरले वरवीं आम्हा सर्वांकी तुवें बापा सर्गींच्या त्या नितीवंतपणांत तुवें भरलां सुम्या. हें सक्कड तुजी कृपा मात्र जावन आसा बापा, ही तुजी दया जावन आसा सुम्या. धर्मशास्त्री आनी फारिझेवांच्या धर्मदिश्टी प्रास्त श्रेश्ठ जाल्लें केदींच तें नास जायना तसलें सर्गाक आपूण व्हरचें थंयसर सर्गीचें थंयसर नीत आमकां थंयसर बापा कृपा जावन आमच्या भितर तुवें दिल्याय बापा, देखून आमी तुका अर्गां दिता बापा. आमच्या बदलाक जेसू धर्मशास्त्र तुवें संपूर्ण रितीन तें पालन केलां सुम्या आनी तें पालन करून आमच्या भितर तुवें घालाय, आमच्या एकावंटाक तुवें घालाय. कसली एक कृपा तुवें दिल्या सुम्या. आमचे वरवीं केदींच साध्य जायना तसलें काम बापा आमच्या पासून तुवें केलां सुम्या जेसू तुजें थंय दवरल्या भावार्था मुखांतर तुवें आमकां एक दान जावन तुवें दिलां सुम्या. देखून आमी तुका अर्गां दिता बापा. जर तर तूं ह्या संवसाराक येवन येतलय जाल्यार बापा हें आमकां जातें नातलें सुम्या. आमकां नियमशास्त्र पाळूंक जातें नातलें बापा. नियमशास्त्रा काल आमी अपराधी जाते आसले पूण त्या नियमशास्त्राच्या गुलामपणांत थावन त्या जुवां थावन आमकां तुवें सोडयलां सुम्या. आमच्या पासत तुवें धर्मशास्त्र नियमशास्त्र तुवें पालन केलें बापा. सगळें तुवें मूख दिलें संपदलें म्हणून सुम्या जेजू तुजें थंय बावार्थ दवरल्या हर एकल्या की बापा आमकां संपूर्ण रितीचें तें सर्गीचें तें नितीवंतपण तुवें आमकां दिलां सुम्या. आमकां नितीवंत म्हणून तुवें आपयलां सुम्या जेजू. देखून तुका सांबरगां जेजू तुज्या पवित्र आत्म्याक दिलां सुम्या आनी त्या पवित्र आत्म्याक काल जियोंक आमकां कृपा दिल्याय बापा. ह्या कृपे पासून तुका आमी अर्गां दिता जेसू. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. थँक्यू लॉर्ड. जेसू क्रिस्ताचें नांवी मागणें करता, आमेन. जेजू क्रिस्त समससोमी आतां आनी सदांच सर्वदा, आतां आनी सदांच सर्वदा जेजू क्रिस्त समससोमी. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक, आमेन.